गव्हर्मेंटाकडे जागो आसा जाल्यार ते आमी नवीन बिल्डींग बांदता म्हटला. गोवा हावसिंग बोर्ड खूप मोठो मडगांव हावसिंग बोर्ड आसा, दोन कडेन आसतो आणि त्या खातीर ती जागा भरपूर आसा. हांवें कालूच सांगलां की हे जे हावसिंग बोर्ड गोंयांत जावपा 1972 पयलीं जे डिसिजन भाऊसाहेब बांदोडकरान घेतलें ते खूब गरीब जे लोक आसा LIG कुटुंब आसूं किंवा मिडल इन्कम ग्रूप पीपल आसूं हे सगळे लोकांक ताजो उपयोग जाला. आनी त्या खातीर आतां आमचो जो चेअरमॅन आनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आसा ते योग्य रितीन तें काम करपाक सोदता आनी तें जर काम बरें जायत जाल्यार नक्कीच ताका वेगळी दिशा हावसिंग बोर्डा परत एकदां मेळटली अशें म्हाका दिसता. जी बिल्डींग मडगांवां करपाक जाय ती करपाकूच जाय आनी त्या खातीर तो जो प्रयत्न आसा तो हावसिंग बोर्ड करतले. पण फाटल्या दिसांनी काबरालांनी एक मागणी केली की ओपन स्पेसीस ज्यो हावसिंग बोर्डाच्यो आसा त्यो पंचायतीक दिवच्यो बाबा. ते चल्लां तो खातीर जे रुल्स इम्प्लिमेंट करपाक जाय ते रुल्स इम्प्लिमेंट करून हावसिंग बोर्ड ताचेर डिसिजन घेवन ते गोश्टी करतले. कारण टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचो रूल इज व्हेरी क्लियर. एकदां तशें प्लॉट डेवलप जाले की ती सगळी जागा जी सोसायटी आनी पंचायत अशा लोकां कडेन दिवप आसता. त्या प्रमाणे तो रूल हो सगळ्यांक लागता आनी त्या खातीर तो ध्येय आनी धोरण दवरून हावसिंग बोर्ड काम करता. सर अनेक म्हणजे तुम्ही जायती वर्ष PWD मिनिस्टर म्हणून काम केलं आणि सध्याची जी रोड कंडिशन पळयता जाल्यार कितें सांगता? पळय तुफान पावस पडिल्ल्या कारणान ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाल्या. हांव कोणाक ब्लेम करचे पेक्षा कालची गोश्ट सांगता. काल आनी आज वारें भरपूर सुटलां आनी 15 दीस पावस पडिल्ल्या कारणान जी 100-150 वर्सांची झाडां आसा ती झाडां जी सुकिल्लीं आसता तातूंत उदक भरून ती फुगल्या आनी त्या खातीर पावस आयले बरोबर झाडां पडटा आनी आमचें भरपूर नुकसान जाता. घरांचें नुकसान जाता, वायरीचें नुकसान जाता, खांब्याचें नुकसान जाता. आनी काल पावस नासतना जवळ जवळ आमकां 15 ते 20 कडेन झाडां पडून आमचें इलेक्ट्रीक नुकसान जालां. तशीच गजाल पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाची ताजेर हांव कांय उलयना. इतलेंच हांव म्हणटा भरपूर पावस पडला आनी त्या खातीर ह्यो गोश्टी जाल्या. शेवट सॅच्युरेटेड सॉयल जाली की तो प्रॉब्लेम प्रत्येक कडेन जाता. सॅच्युरेटेड सॉयल जी आसता ती मूव आशिल्ल्या कारणान ह्यो गोश्टी जाता. न्यू जुवारी ब्रिजाकूय खड्डे पडप सर ह्या दिसांनी ते पण तुम्ही जेन्ना मिनिस्टर असले तेन्ना अशें पडटलें. नाही ताजेर हांव कांय उलयना. ताका मेंटेनन्स पिरियड आसा आनी त्या मेंटेनन्स पिरियडांत ज्यो गोश्टी जाता जुवारी मांडवी आसूं त्यो तांकां काम करपाक ते जबाबदार आसा. आणि जेट पॅचेस सुद्धा सर नवीन हाडलेले फाटले. जेट पॅचेस काम जालो आसता सद्या काम जालां. सप्लाय दिसना की नेवो जुवारी ब्रिज आनी ताका इतल्या बेगीन खड्डे. हांव इतलेंच सांगता इट इज अंडर मेंटेनन्स. नेक्स्ट 2 years ताजें मेंटेनन्स आसा आनी ती जी पर्टिक्युलर कंपनी आसा ती ते मेंटेनन्स करता. खड्डे पडप.